17 तारखेर दनपरां आमकां रिपोर्ट आयलो, इनफॉर्म आयलो की ताई लेबरांनी झगडी जाल्ली आसा 10 तारखेर आनी ताका दिसता सस्पेक्टाक दिसता अशें म्हणून लूज सॉयल मेळ्ळी. लूज सॉयल मेळ्ळी म्हणून ताणें आमकां रिपोर्ट केलो. लूज सॉयल मेळटकीर आमी फॉरेन्सीक टीम आपयली, डॉक्टर पन्नागा आपयलो, डिवायस्पी आयलो, मागीर डॉग एक्सपर्ट आयले, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट आयले, सगळे येवन आमी रिट्रिवल पंचनामा केलो. रिट्रिवल पंचनामा करता आसतना आमकां डॅड बॉडी मेळ्ळी. डॅड बॉडी मेळटकीर आमी पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन रजिस्टर केली वार्का अननोन पर्सनाची, चार पर्सनाचे. आनी तातूंतले आमी काल दोन धरले आमी राती आनी दोन भितर लास्ट मेजर शुगर आतां. आनी रातचे डिवायस बी आसलो आमच्या वांगडा, एल आय बी टीम, आमचे पी एस आय सगळ्यांनी मेळ्ळो आमकां. राय सांतीमळ ते मेळ्ळे आमकां वीथ ट्रॅकींग इनफॉर्मंटाचे इनफॉर्मेशन मेळ्ळें. इनफॉर्मेशन आमी धरले आनी अरेस्ट केलां. त्या काल आमी कोर्टान प्रोड्यूस केले आनी ताका 7 दीस रिमांड घेतलो. तांची नांवां एकटें नांव प्रदीप होरो आनी दुसऱ्याचें नांव सफरकार. ते दोनूय रेजिडंट ऑफ झारखंड आनी मेला तो रेजिडंट ऑफ आसाम. मेलाचें नांव सामुएल सोरेन. आनी दोग जाणां आनी दोग आसा तेंची नांवां डिस्क्लोज केलो ना आमी. तांकां धरपाक आमची टीम झारखंड पावली आसा. आतां तुमचें ह्या पर्यंत इन्वेस्टिगेशन कितें कळ्ळां, कितें खातीर जालो मर्डर म्हणून? अजून मोटीव अजून क्लियर डिस्कस जावं ना. दुसऱ्या एपिसोडान धरलो मोटीव क्लियर जातलो.